म्हणून कशें आसात तर आयज शेनवार आमगेलो वेज आयज सामको सकाळ फुडें सामको पावस झडपाक लागला आनी आयज हांव वेज म्हणल्यार हक्का मसूर करता स्पायसी पावस बीन पडटा न्हू म्हणून हक्का मसूर करपाक चिंतली सो आतां हक्का मसूर करता जाल्यार ऑलरेडी हांवें मसूर तितून बटाट टमाट आनी एक हरी मिरची घालून 2 सिटी दिल्यो आनी ती आतां हें करून उकडून दवरले आसा सो आतां फोडणी दिता तेका फोडणी दिवपाक 1 कांदो करीपात आनी 4 पाकळ्यो गार्लीक लसूण सो आतां फोडणी दिता हे पळय मसूर तितून बटाट सगळें घातलेलें आसा ओके बटाट टमाट आनी हरी मिरची दिवन सिटी दिल्ली आसा तितून मस्टर्ड ऑयल घातलें आसा एक 2 आनी एक स्पून सासवां सासवांची सामकी उसळपाक जाय पटपट जावपाक जाय तेन्ना बरी फ्राय जाता ती गार्लीक करीपात सारकें ब्रावन जावपाक जाय सारकें भाजून घेवपाक जाय करून बरी अशी लसूण सारकी लसूण घालून म्हणटकीर तितून कांदो घालपाचो कांदो असो सारको गोल्डन जावपाचो सारको गोल्डन फ्राय जावपाचो मिरचो 1/2 स्पून हळद घालपाची आनी 1 स्पून मिरची पावडर आनी हो गरम मसाला 1 स्पून आनी हो म्हाजो फेवरेट सारको मसालो बेस्ट टेस्ट येता हेका हो मॅजिक मसाला तेजे हांवें टेस्ट येता सारको मॅजिक मसाला आनी ते बरें मागीर मिक्स करून घेवपाचें तुमकां तिखट जाय जाल्यार आनी तुमी मिरची जावं हें घालूं शकतात मसालो हांवें मातसो लायट केलो तर हांव तितून मिक्स करपाचें दही घालपाचें आनी मीठ 1/2 स्पून घालपाक टेस्ट जाय तसो थोडेशें उदक घालपाचें तुमकां दाट जाल्यार दाट दवरूं शकता तुमी आनी तुमकां अशें पातळ बी जाल्यार पातळ करूं शकता सो आतां लास्ट टेबल ओली कोथमीर चॉपिंग करून दवरलेली ओली कोथमीर बरो मातसो खतखतेलो म्हणटकीर रेडी आमगे हक्का मसूर
मुद्दाम तुम्ही ट्राय करून पळयात कशी लागते, कमेंट्स करा. तशी सुद्धा कॅबेजी भाजी केल्या. कॅबेजी भाजी करून कॅबेज शिवून घेतला आणि एक कॅबेज आणि कांदो, कासवां आणि करबेल करपाक घातला आणि ताका बरें पयलीं फोण्ण दिना. सासवे घालून, कांदो घालून आणि करबेल घालून पयलीं बरें तळसून घेतला आणि मागीर अब कॅबेज घातलो आणि बरो गोल्डन फ्राय करता सारको बरो तितून मीठ घालपाचें आणि ऑलरेडी हांवें घातलें मीठ. सो आतां हळदी पावडर ते घातले आनी रेडी अख्खा मसूर. मुद्दाम तुम्ही ट्राय करून पळया. अख्खा मसूर रेडी. हांवें दनपारां केल्लें सो आतां रेडी म्हणटकीर टेस्ट करून पळयता. तुम्ही सकाळी सुद्दां नाश्ताक बरें रेडी अख्खा मसूर. तर हांवें आतां ही दनपारां खाती केल्ली सो आतां टेस्टिंग करता. टेस्ट करून जाता. तुम्ही केन्नाय बीन करूं शकता. सकाळी नाश्ता करूं शकतात इवन जेवणां दनपारां. बेस्ट जाल्ली आसा. सो आतां हांवें टेस्टिंगाक घेतलेली. आमगे एक्चुली नाश्ता जाल्लो पूण टेस्ट करपा लागून हांवें घेतली. सो बरी जाल्या. तुमी ट्राय करात. रेडी.